शेनवारा सांजे वेळार कुर्टी मेस्तावाड्याचेर गॅसाच्या पायपलायनीचे काम चलताले। त्या वेळार उदकाचे पायप फुटून थंयच्या 3 घरांनी उदक भरून सगळे फुगून गेले। हाका लागून भोंवतण वाठारांत उदकाची पुरवण खंडीत जाली। अशें घडचे न्हय म्हूण ज्यो एजन्सी आसा तांच्यांनी सरकारा बरोबर समन्वय साधपाक जाय आनी प्लान करून काम करपाक जाय म्हूण फोंडेचो आमदार रवी नायक उलयला। RDX गो खातीर फोंडेच्यान वेदिता प्रभू। लायटीचे प्रॉब्लेम लायट येता की म्हाका पयशे स्टार्ट करून मेळटले। ना कितें जालें एक्झॅक्ट कितें जालें? उदक आवाज येलो मेळटा उदच्या पायप फुटली न्हू? पायप फुटले आनी तूं ताचे वयर सरले ते म्हणटा भायर सरले उदच्या आनी पयलीं इतलेंसो उदक भायर सरलें आनी कुत्रो भितर धांवलो आमी ते म्हणून भायर आमी पळय सामको व्हड जाली तितकी उदक जालें हांगा भितर। तुमी घरान येयलें उदक? हय व्हड घरयो कसो आयला इतकें उदक जालें भितर हांगा। सगळो गोळ जालो 7:30 सुमार अचानक होती ती पायपलायन फुटली आनी सगळें वायर शॉर्ट जाले आनी सगळें उदक घरान भितर गेलें। सगळें फ्रीज बी सगळें TV मोबायल बी सगळें आसलें काडपाक टायम ना लायट गेली न्ही कांय दिसना जालें पांया कडेन। ते कितें कसलें काम चालू आसलेलें? हें गॅस पायपलायन। गॅस पायपलायन आनी कितल्यांक सुमार? 7:00? 7 7:30 सुमार। कितले वेळ उदक हें जालें मागीर? जवळ एक वरभर व्हांवलें उदक। तुमी लायट बंद करता म्हणल्यार टायम जालो तुमकां। अजून सगळे घरान उदक येयलें? सगळें गेलें भितर। सादारण कितली म्हाका दिसता खूब जाणांच्या घरान हें जालें? 2-3 घरान उदक गेलें। काल सांजे इवनिंग काल सांजे वेळार 7:00 थंय गॅसाचें काम चलतालें कुट्टी मेस्तावाड्याचेर आनी थंय काम जाता आसतना तेंचे ते मशीन जें आशिल्लें गॅसाचें तेंचो तो रोटर जमनीच्यान वयता तेणें मोठी पायपलायन पडली आनी उदक पायपलायन पडली सगळ्या लोकांच्या घरांनी उदक गेलें सगळें उदक बराबर रेबो गेलो भितर आनी तांकां लुकसाण खूब जालें घरांक। ते घरांक लुकसाण जालें त्याच बराबर आतां फोंडेकारांक उदक ना म्हणजे रात दीस म्हणजे काल इंजिनियर तशें आमी सांगलें इंजिनियर परबाक सांगलें आनी त्या बरोबर परबाक सगळ्या तेंच्या स्टाफाक ते कामाक लायले। त्याच बरोबर मागीर थंय आमचे रितेशय थंय गेले आनी आमचे हरीश नायक रितेश आमचो रितेश नायक कौन्सिलर आनी कोण आशिल्लो दळवी आनंद कौन्सिलर दळवी सगळे थंय गेले आनी त्या वेळार थंय तेंचे रात दीस लावून ते रातचे लेट पर्यंत रावन ते काम पायपलायन रेडी केली आनी ते पायपलायन ताका आतां बेतो घातलेलो आसा आनी तो बेतो जो आसा तो 2 पर्यंत आयज फुटलो आनी आयज फोंड्यान दिसभर दनपार पर्यंत उदक नासतलें लोकांक। म्हणजे हें उदकाचें म्हणल्यार हेका रिस्पॉन्सिबिलिटी गव्हर्मेंटान आनी जे एजन्सी भायल्यो आसा गॅस टॅलिफोन हे ते तेणी सगळ्यांनी कॉर्डिनेशन करपाक जाय स्टेट गव्हर्मेंटाचे एजन्सी कडेन आनी स्टेट गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटान तांकां आपोवन हाडून बाबा हे सगळें करपाक जाय आनी एक प्लॅन करपाक जाय खंयची लायन बाबा उदकाची वयता खंयचे टॅलिफोन वयता खंयचे सिवरेज वयता कांय ना आतां फुटतात तांकांच खबर ना म्हणजे काळखां आशिल्ल्या भशेन ते पडप केली। सो नेग्लिजन्स ऑफ गव्हर्मेंट गव्हर्मेंटान हे जे पळय आसा मिनिस्टर सिवरेज मिनिस्टर जावं तुगेले बाकीचे मिनिस्टर जे कोण आसात हेणी सगळ्यांनी हेची नजर दिवन सरकारान एक कॉर्डिनेशन करून बाबा आनी तेजो प्लॅन जाय। जो पर्यंत प्लॅन जायना बाबा लायट खंयच्यान वयता उदक खंयच्यान वयता टॅलिफोन खंयच्यान वयता गॅस खंयच्यान वयता मागीर ते फुटता म्हणजे हे एक सिस्टम ना म्हणजे ताका लागून कॉर्डिनेशन जे आसचें आनी ते जबाबदारी कॉर्डिनेशन सगळे प्लॅन करून घेवपाचें कलेक्टर तेणी इन्चार्ज करता कलेक्टर किंवा कलेक्टर जे दुसरे आसा तेणी आनी तेजे प्लॅन सगळे सर्वेचे प्लॅन जे आसात ते सर्वेचे प्लॅन तेणी करचे सगळे लँड सर्वेचे प्लॅन घेवचो आनी प्लॅनाचे मार्क करची आनी हेजे सगळे सेंट्रल एजन्सी जे आसा प्रत्येक तुगेले तालुक्या भितर हेची हे आसचे कशी लायन वयता कितें वयता प्लॅन आसचे आनी ते प्लॅन तेणी डिस्प्ले करचे आपल्या ऑफिसांनी लायन खंयच्या टॅलिफोन खंयच्या हे वयता आनी इवन पब्लिका बरें बाबा हे आपल्या घरा कडेन लायन वयता आपल्याला ही ऑर्डर घरा कडेन लायन वयता आमच्या दारांनी खंडा फुट्टा वयता म्हणजे ताका लागून ही सिस्टम आसपाक